सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचप. उज्या सारको एलिझा प्रवादी उठलो, आकट्या सारकी ताची उतरां. ताणेच तांकां भूक हाडली आनी क्रोधान तांचो भस्म केलो. देवाच्या नांवान ताणें सोर्ग बंद दवरलो. तशेंच 3 फावटी वयर थावन उजो देंवयलो. एलिझा, तुज्या विस्मितांनी तूं कितलो मोहिमेवंत. तुजे भाशेन आनीक कोणाच्यान बोडाय दाखोवंक जायत. उज्याच्या घोड्यांचे गाडयेन उज्याच्या भोवऱ्यान तुका वयर व्हेलो. देवाची शिरोवन पडचे आदींच ती पाळोवच्याक. आपल्या भुरग्या वाटेन आवय बापायच्या काळजां ओढून व्हरच्याक आनी जाकोबाची कुळां नव्यान स्थापच्याक तुका नेमलोल्या काळार तयार केलोलो म्हूण बरयलोलें आसलें. तुका देखला आनी तुजी इश्टागोत जोडून मरून गेल्यांत ती सगलीं सुभागी. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. म्हणया, तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायलाचो गवळी तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ फांकय. तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. दोळबारांचे सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये. स्वर्गार थावन नदर मार हे तुजे दाखवेळीक. कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेळीक बालगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर, तुवें बलिश्ट केल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कदींच तुजे सोरशिल्लीं आमी कोडसोरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खें मनशाकूड देवाचें तारण पळयतलें. माथ्यू पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोंगरा वेले देवस्थानान जेजू अशें फरमायलें, मनशाचो पूत मेल्यांतलो पुनू जिवंत जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. आनी ताच्या सिसांनी ताचे कोडे अशें विचारलें, एलिजा पयलो येवंक जाय अशें धर्मशास्त्री कित्याक म्हणटात तर? ताणें अशी जाप दिली, एलिजा येतलो खरो आनी सगळे थाऱ्यार घालतलो. पूण एलिजा आयलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. आनी ताणें ताका वळखून घेतलो आनी आपणाक जाय तशें ताका केलें. तेच परी मनशाच्या पुतानूय ताचे हातांतलें सोंसचें आसा.
तेन्ना जोआंव बातिस्ता विशीं तो उलयतालो म्हूण शीस समजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वोड, तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. नियाळाक आदार, आमचो दोतोनीचो जोमो एका जोर व्हांवताल्या दोंगरार वचून आख्खो दीस ताणें थंय संतोशान सारलो. त्या दोंगराचें वातावरण तें सैंब आनी थंयसरली सुंदराय सगल्यांक भुलयता. सगळीं भुरगीं ताचे संदेशकारांक म्हणूंक लागलीं, टिचर, आमी हांगाच रावया, असलें आमकां आनी मेळचें ना. तिणें जबाब दिलो, आमी हांगाच रावंक येवंक नात, पूण देवाचे रचनेची आपुरवाय करून आनी देवाक सोबीत सुंदर वेळा आनी रचन्या खातीर दिनवासूंक आमी परतून फिगर्जेंत वचून दुसऱ्यांक परगोटूंक गरजेचें. शुभ वर्तमानांत आमी वाचतांव आनी नियाळटांव, जेजूनय आपले शिसांक दोंगरार व्हेले आनी थंय मागण्या वेळ सारतालो. ताचे शीस जेजूचे रुपांतरक गोवायत दितात आनी ह्या दर्शना वरवीं ताचो भावाट अदीक थीर जाता आनी आव्हान घेवन ते जेजू बरोबर सोकला देंवतात. कितें करूंक? जेजून दाखयलोले आपले कश्ट आनी मोहिमा दुसऱ्या शिसांक शिकोवंक आनी गोवायकी दिवंक वावरूंक. आयचे सिराकाचे पयले वाचप आनी मातेवाचे शुभ वर्तमानांतल्यान कळून येता एलिजान आपल्या आख्ख्या जिवितांत सर्वेस्पराची खुशी केली आनी सर्वेस्पराचें मुखामळ पळोवंक बाग फावो जाली. सर्वेस्पर आपले मुखामळ दिसपट्टी आमकां आल्ताराचेर दाखयता. ते संस्कारलेल्या जेजूच्या कुडी रोगतान आमच्या जिवितांत येवन आमकां आपलें रुपांतर कितें तें शिकयता आनी थीरपणान आपली जबाबदारी पाळटा. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, सर्वेस्परा तुजे नदरे मुखार बरें तेंच करूंक वावुरया.